उपदेशकाच्या पुस्तकांतले वाचप. उपदेशक म्हणटा व्यर्थस व्यर्थ, व्यर्थस व्यर्थ, सगळे व्यर्थ. मनीस ह्या संवसारांत परिश्रमान करता त्या वावरा वरवीं ताका कितें फायदो? एक पिळगी वेता आनी एक येता, पूण पृथ्वी शाश्वत उरता. सूर्य उदेता, सूर्य अस्तमता, उपरांत आपूण उदेता त्या स्थानाक तो वेगी वेगी वेता. वारें दक्षिणेक वेता, उपरांत उत्तरेक घुंवता. वारें घुंवन घुंवन वेता आनी आपली भोंवडी परत सुरू करता. सगळ्यो न्हंयो दर्याक वेतात, तरी दर्यो भरना. ज्या जाग्याक न्हंयो वाळतात, त्या जाग्याक त्यो वाळत आसतात. सगळ्यो वस्तू उपगोन हाडतात आनी ती वर्णूंक उतरां पावनांत. दोळे पळेवन पळेवन तृप्त जायनांत, कान आयकोन आयकोन धादोशे जायनांत. जें आसलें तें आसतलें, जें केलां तें करतलीं. सुर्या पोंदा नवें कांयच ना. पळया ही एक नवी वस्त अशें खंयचे वस्तू विशीं म्हणूंक जाता? आमच्या काळा परस भोव आदीन ती आसली. आदल्या काळार जियेल्यांचो उगडास आतां ना, फुडल्या काळार जियेतेल्यांचो उगडास तांचे उपरांत येतल्या मोदें आजचो ना. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. श्लोक सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंस आमचो आसरो. मनशांक तूं परतून धुळीक धाडताय आनी म्हणटाय, तुमी मनशान सला परतून. कित्याक तुज्या दोळ्या मुखार हजार वर्सां येवन गेलो त्या कालच्या दिसा बरी, रातच्या एका पहरा बरी. श्लोक सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंस आमचो आसरो. निदेन तूं तांकां बुडयताय, सकाळचे वाडतेल्या थना परी तीं जातालीं. सकाळचे तें फुलता आनी वाडता, सांजेर तें भावता आनी सुकता. श्लोक सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंस आमचो आसरो. आमचे दीस मेजोंक आमकां शिकय, तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. परतून ये सर्वेस्परा, केदना पर्यंत आमी वाट पळेवची. तुज्या सेवकांची दया कर. श्लोक सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंस आमचो आसरो. सकाळीं तुज्या मोगान आमकां दादोशी कर आनी आमची जीण भर आनंदान आमी गितां गायतल्यांव. श्लोक सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंस आमचो आसरो. सर्वेस्परा आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसो, आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर. वय आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर. श्लोक सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंस आमचो आसरो. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. अशें आसता
घडल्या सर्व संगतींचे खबर हेरोदोवू पारायाच्या कानांत पडली. ते द्वांताका ताचे विशांत कितेचिंचे म्हण कळले ना, कारण थोडे जण जुवांक जिवंत उठयला म्हणताले. हेर थोडे येलिया दिश्टी पडला आणि थोडे पूर्विल्या प्रवाद्या मदलो एकलो जिवंत झाला म्हणताले. पूण हेरोदो म्हणालो, जुवांचे शीस हांवेंस कापयिल्ले तर हो कोण जायत, हाचे विशांत कितें सकड हांव आयकतां. देखून जेजूक खुद्द पळोवंक तो आशेतालो. देवाचे उतर हें, वाकांनी तुका क्रिस्ता.